कोरोना अरिश्टाच्या काळात कितलेशेच सामान्य लोकूय आपापले परीन हेरांक मजत करीत आसात। म्हापशेचो पसरकार पप्पूनाथ गोस्वामी दिसाक 200 लोकांक कड्डण आनी हेर जिनस फुकट वाडटा। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे स्वयंसेवक ड्युटेर आशिल्ले पुलिसांक च्या पाणी करतात। पुलीस रस्त्यावेले भुकेल्ले सुण्याक खावंक घालतात। तुम्ही तुमची स्वतःचे का कोण गव्हर्नमेंट दिता? स्वतःचे अशें ना, आमचो मेन पप्पूनाथ गोस्वामी आहा पळय, हा. ते आमी एक समाज सेवा अशी की गरीब पिपलांक आमी की आमी तेणी डिसायड केले की आमकां सांगले की आमी गरीब कोण आसा हे आसा निडेड कितें जेवण आहा न्हू तांकां आमी फूड सप्लाय केले। कितें आमचे कडेन जाता ते कॉन्ट्रिब्युशन काय ना आमकां तेजो हेल्प खूब आहा। आनी जो पर्यंत पप्पूनाथ आसा न्हू तो पर्यंत आमी सगळ्यांक हेल्प करूंक आहा। सगळ्यांक आपला कोण गरीब लोक आहा पळय हा. तांकां सगळ्यांक वाडटा। हा. तो दुसरो वाडला, बस स्टँडार कॅडींग वाटला थंयसर, इवन पुलिसांक सुद्दां दिल्या, CRPF जे स्टाफ आहा तांकां सगळ्यांक दिल्या। म्हणजे कोणाक नेडी पीपल आहा पळय त्या सगळ्यांक दिल्या। सेल्फ इंट्रस्ट असो काय ना, पण आतां सपोज आमकां कितें कोणाचो कॉल येयलो, सपोज कोण भुको आसा तर ताका आमी ताबडतोब आमच्या दुसऱ्या स्वयंसेवकाक घेवन अरेंज करता। तसो गाडयेन आमचो स्टॉक भरलेलो आसा, च्या आसा, ग्रोसरी आयटम आसा, सगळें आमी पावयतात। हॉस्पिटल्सान दिता आनी पुलीस लोक आसा आनी जे गरीब लोक रस्त्यार आसा तांकां सगळ्यांक आमी च्या करता, सगळ्यांक च्या दिता। डे 1 आमी स्टार्ट केल्या, जी आमचो संकल्प आसा तो आमी जो पर्यंत हे कोविड-19 सोंपना तो पर्यंत आमी दिवपाचें आमी संकल्प केला आनी अशीच आमचो व्रत चालू आसतलो।